प्रीतीच्या भाव म्हणून आम्ही सगळीं दिमी घालुया आमच्या रोचणाराक येवकार दिवया. तुझे सुरशी आयल्या दोनिया तुझे सुरशी आयल्या दोनिया मोजत तुजी मागूंक आमकां मोजत तुजी मागूंक आमकां आयकतोर तुजा सोमेस्तांची दोयेन बागोय गरज आमची आयकतोर तुजा सोमेस्तांची दोयेन बागोय गरज आमची तुजे सुरशी आयल्या दोनिया तुजे सुरशी आयल्या दोनिया ओपूंक तुका मोय मार्गा ओपूंक तुका मोय मार्गा घाल तूं नोदोन देवा तुजी सोमेस्तांची काकलुतीची घाल तूं नोदोन देवा तुजी सोमेस्तांचे काकलुतीची तुजे सुरशी आयल्या दोनिया. तुजे सुरशी जेजू आमी आयल्या तुजी काकलुतीची नदर आमचेर घाल दोनिया हो वेळ तुका आमी दिता जेजू हो वेळ तुजी मोहिमा तुजी किर्ती गाजोवंक आमी सारतल्या तूंच जेजू तूंच म्हाका जाय तुज्या मोगान म्हाका चलोवन व्हर ह्या देवरान आमी आमचे परिशोदे पासत मागता आमचे डायसिजीन हे तयारेचो वावर आमी 17 तारखेर तावन सुरू करता 10 तारखेर ही उक्तावणी रोमा शारांत जाल्या आनी आमचे डायसिजीन हो प्रेपरेशनाचो वावर तयारेचो वावर कोत्ताना तुजीच कृपा आमकां जाय जेजू ह्या वावरा पासत मागूंक आमी तुजे सुरशी आयल्या सगले खालतिकायेन आमची मान बागावन आमी तुका नमस्कार करता नमस्कार तुका करता सोम्या नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. ह्या परिशदेचो एक हेतू जावन आसा संवाद एक हेतू जावन आसा डायलॉग पवित्र सोबेमध्ये आणि समाजामध्ये हो डायलॉग करूंक
आमकां सोंपें न्हय जेजू. जायत्यो अवघडायो, जायतीं आव्हानां आमच्या वाटेर येतात. हो मेळावो करतना जायते पावटी आमकां सारकी ती वाट दिसना जेजू. तूं जावन आसाय आमची वाट, तूंच जावन आसाय आमचो मार्ग. तुजे वाटे वेल्यान चलूंक, एकचारान चलूंक तूंच आमकां बळ दिताय. जेजू, तूं ह्या संवसारांत जियेलोय तेन्ना सगल्यांक तुवें वेंगयलोय. कोणाच सोवें तुवें वेगळोचार करूंक नाय. फकत इज्रायल पोरचेक, जुदेवांकूच तुवें वेंगोवंक नाय, पूण सगल्यांक वेंगोवंक तुजें काळीज तुवें उक्तें केलें. सगल्यो शिमो उतरून वेगवेगळे धर्म परदेशांक, विदेशांक सगल्यांक तुवें एकठांयलीं आमच्या बापाक भोजूंक, आमच्या बापाक वाखाणूंक. आनी होच तुजो वावर हे परिशोदे वरवीं आमी फुडें व्हरूंक सोदता. आमची पवित्र सभा तुका मानवता तसली तुवें ही पवित्र सभा घडून हाडल्या. जें कितें तुज्या मनांत आसलें तशे परी ही पवित्र सभा चलोवंक आमकां शिकय जेजू. ओसोकता आमी जेजू. तुजी खुशी हे पवित्र सभेक नियाळूंक आमकां आदार दी. जॉन चॅप्टर 4 हातून आमी पळयता जेजू कसो सामारितान ओस्तोरेक वेंगयता. सामारितान जुदेवांक जळटाले. जुदेव लोक सामारितानांक कशेंच एक्सेप्ट करिनासले. ते भायले, ते विदेशी. पूण जेजू, तुवें ह्या विदेशाक आपणायली, वेंगयलोय तुवें हे ओस्तोरेक. ल्यूक चॅप्टर 10 बरो सामारितान हाची वपार जेजू तुवें आमकां सांगलाय. हे वपारींत हो बरो सामारितान आपल्या पेल्याचो मोग करता. आपल्या पेल्या सोवें आपलें जिवीत बसून त्याग करूंक तो तयार, रिस्क घेवंक तो तयार. हें असलें बरेपण हेर धर्माच्या लोकां सोवें आमी पळयता. वातिकन विश्व सभेन दुसरी हातून आमकां जी शिकवण मेळ्ळ्या तातून आमी वाचता की सगल्या धर्मा सोवें बरेपणाची बियां आसात ती आमी पळोवंक फावो. हें बरेपण आमी आपणावंक फावो. जे परी हो बरो सामारितान आपलो पेलो कोण तो ताणें सोदून काडलो, आमकांय शिकय आमच्या पेल्याक सोदून काडूंक.
एक्ट्स चॅप्टर 10 जेन्ना कॉर्नेलियस आनी ताच्या कुटुंबाचेर हो पवित्र आत्मो देंवलो, पेद्रू आनी ताचे सांगाती थोटाक जाले हे आयकून की विदेशांचेर पवित्र आत्मो देंवलो. हीच तुजी येवजण जेजू. तुका जाय हो पवित्र आत्मो विदेशांचेर देंवलोलो. तुका जाय हो पवित्र आत्मो तुजो जी कोण देवाचो खरो मोग करतात तांचेर देंवलोलो जाल्यार आमी कोण आडावपाक. तुज्या मोगाची आमी हातयारां जेजू. तुजो मोग विस्तारूंक आमकां दाखय. आमच्या जिविताचे देखींतल्यान तुजे आसणे ह्या संवसाराक अणभवूंक आदार दिवंक आमकां शिकय. तूं न्हूच फकत जुदेवांक, न्हूच फकत तुजी नवे इस्रायल पोरचेक, पूण सगल्यांक सोडूंक तूं आयलाय. आनी ही तुजी नवी इस्रायल पोरसा हातून कसलोच वेगळोचार ना. सगलीं एकाच देवाक भोसतात. ह्या एकाच देवाक भोसतना आमी सगळीं एक. जेजू, तुजे सोवें, तुजे वरवीं आमी सगळीं एक. Gesù sove ami soglie atmya vorvi ami soglie Baba mukarami Modena casa ami soglie amche modena kaka ami soglie somestan soza ekta आमी सगळीं एक. जेजू, तुजे सोवें आमी सगळीं एक. ह्या एकवटाचें देणें तुवें आमकां दिलाय.
देखून तुका दिनवासता हांव. सगल्या तुज्या बरेपणा खातीर तुका वाखाणटा हांव जेजू. कितलीं तुजीं बरेपणां आमी अणभवता दिसान दीस जेजू. हे आमच्या दुसऱ्या धर्माच्या भाव भयणां वरवीं कितलीं बरेपणां आमी अणभवता. जायते फावटी आमी मानून घेवंक सोदिना, पूण ह्या आमच्या दुसऱ्या धर्माच्या भाव भयणां सोबें तुजें आसणें जायते फावटी आमी पळयता, पूण ओळखून घेवंक सोदिना. हे आमच्या भाव भयणां सोबें देवाचो रूपकार पळोवंक आमी जायते फावटी फाटीं सरता. आमचे जायते प्री कन्सिव्ड आयडियाज आसात, प्री कन्सिव्ड नोशन्स अबाउट द पीपल ऑफ अदर रिलिजन्स. हे असलें धोरण, हे आमचे फिक्स्ड आयडियाज घेवन आमी तांचेर फॉर्मण मारता, तांकां आपणावपाक आमी फाटीं सरता. जेजू तुवें तुजे शिसांक सगल्यांक वेंगोवंक शिकयलें, आमकांय तूं शिकय. सगल्यांक एक सारकी वेंगोवंक आमचेशी तूं राव जेजू. आमच्या काळजांत ये. हे आमच्या सगल्या भाव भयणी सोबें जी बरेपणां आमी पळयता, अणभवता, ह्या खातीर तुका वाखाणटा आनी दिनवासता. वी थँक यू जीसस. वी प्रेज यू जीसस. वी वर्शिप यू जीसस. वी ग्लोरिफाय यू जीसस for this gift of the people of other faith that you have given us. Thank you Jesus. Thank you, Jesus. तांचे सांगाता हो वावर करूंक, आमच्या समाजा सांगाता हे परिशोदेचो वावर फुडें व्हरूंक तूं आमकां ही संदी दिताय, देखून तुका दिनवासता. I want to thank you Jesus from the bottom of my heart. You are always there with us to show us the way, to walk in your path of accepting everyone. I want to thank you, Jesus. I want to thank you, Lord. Just want to thank you for always being there whenever I need you. Just want to let you know I'm glad you care. Just want to thank you, Lord, for being there. I want to thank you, Lord. Just want to thank you. You gave your life for me. You set me free. You opened up my eyes that I might see. Just want to thank you, Lord, for loving me. Just want to thank you, Lord, for loving me. जेजू, तूं आमकां सगल्यांक सोडोवंक आयलाय. You have come to save us all. And everyone who believes in you will have eternal life.
You have told us, Lord, in John chapter 3, verse 16, for God so loved the world that he gave his only Son, that we may all who believe in him may have eternal life. जी कोण तुजेर भावार दवरतात तांकां सासनीक जिवीत तूं दिवंक सोदताय जेजू. सगल्यांक तूं सोडोवंक सोदताय. तुजी ही सोडवण तांचे सोवें आडावंक आमी कित्याक सोदता गाय. जायतीं आमची दुसऱ्या धर्माची भाव भयणां जेजू तुजेर विस्वास ठेवतात. तुजेर कितलो भावार्थ खोल तांचो. थोडे पावटी आमचे परस व्हरतो तांचो भावार्थ तुजेर. पवित्र पुस्तकान कितलेच पावटी शुभ वर्तमानान तुवें जेजू विदेशांचो भावार्थ एप्रिशिएट केलोय. ताची तोखणाय तुवें केली. असलो भावार्थ हांवें इस्रायलांत पळोवंक ना. होय जेजू, हो असलो भावार्थ जायते पावटी आमी पासून आपणायना. पूण ही आमची भाव भयणां तुजेर तांचो खोल भावार्थ. ह्याच खातीर हे साल्वासांव तुजें सगल्यांक तूं दिताय जेजू. आमची पवित्र सभा, आमचे चर्च माजिस्टेरियम आमकां शिकयता, एक्स्ट्रा ecclesiam nulla salus. Outside the church there is no salvation. जेन्ना आमी आउटसायड द चर्च म्हणटा हे आमी सोजमूंक गरज. ही चर्च म्हणटा ती न्हय आमकां दिसता ती विजिबल चर्च, पूण ती जावन आसा द इनविजिबल चर्च. ही तुजी पवित्र सभा जेजू. आनी ह्या पवित्र सभेचे आमी वांगडी. आमकां तुवें ह्या पवित्र सभेची वांगडी केलें आमच्या जल्मा वरवीं. देखून तुका आमी दिनवासता. आमकां तुवें सुभागी दवरलें. पूण जायतीं आमची हेर भाव भयणां जांकां ही संदी फावो जावंक ना जल्मा वरवीं, पूण ती तुका बोजूंक सोदता. गोडे आमचे पवित्र सभेंत जायतीं आमची बॅप्टायज्ड कॅथलिक्स जीं तुजेर भावार्थ दवरिनात, जीं तुजेर आड आसात जेजू. भाग्यवंत आगुस्तिनान म्हणलें, हाऊ मॅनी शीप देर आर विदाउट, हाऊ मॅनी वुल्व्स विदीन. कितल्योच तुज्यो शेळयो जेजू क्रिस्तांव धर्मांत घोडे वांगडी नात. ह्या सगळ्या शेळयांक घेवन हो एक चाराचो वावर करूंक आमकां शिकय जेजू. तुजी परिशोदेचो वावर फुडें व्हरूंक तुजेच वाटेन आमकां चलय जेजू. If anyone is saved, he must in some sense be the member of the church. Otherwise he would not be saved. आमकां तुजें साल्वासांव फावो जाता जेजू, कित्याक आमी तुजे हे पवित्र सभेची वांगडी. ह्या वेळार आमी आमच्यो कांय गरजो जेजू मुखार दवरुया.
वेगवेगळ्या धर्माच्या वांगड्यां खातीर मागुया. जेजू, आमी मागता आमच्या समाजांत वावुरतल्या सगळ्या पॉलिटिशियनां खातीर, सगळे जे सोशल अफेक्ट्स पॉलिटिक्सान वावुरतात, जावं आमची क्रिस्तांवां जावं हेर धर्माची, एकचारान हो समाजीक वावर फुडें व्हरूंक तांकां कृपा आमी मागता जेजू. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो दारो तूं आत्म्याचो कुंवर चळवळेचो. आमचे डायसिसींत आनी आख्ख्या संवसाराक आमचे पवित्र सोबे वरवीं अंतरधर्मीक मेळावे जातात. हे मेळावे जातात तातूंतल्यान जो फळ आमकां मेळटा एकवटाचो, एकचाराचो, हाचो उगडास करून आनी हो मेळावो कितलो गरजेचो तो सोजमूंक आमकां क्रिस्तांवांक बळ आनी आदार दी जेजू. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो दारो तूं आत्म्याचो कुंवर चळवळेचो. हो परिशोदेचो वावर फुडें व्हरतना जेजू मेळटा तो आदार आमकां उणो. ह्या वावरांत सगल्यांचे हात बोट घालून हे मिसांव फुडें व्हरूंक आमकां तूं कृपा दिताय जेजू. हे परिशोदेचो हो वावर फुडें व्हरतना वेगवेगळ्या धर्माचे जे कोण आमकां आदार दितलीं, जीं कोण वेगवेगळ्या मोळार समाजांत जीं कोण आमकां फावो तो आदार दितलीं, तांच्या देण्या खातीर तुका दिनवासतना तांच्या दर एकल्या पासत आमी मागता. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो दारो तूं आत्म्याचो कुंवर चळवळेचो. आमचे इंडियेंत जेजू धर्माच्या नांवान जायतो वाद विवाद, जायती जोगडी तुजे वाटेन चलच्याक ह्या असल्या दुयेसाचे रागाचे वाटेन आमी चल्ल्या. एक धर्म दुसऱ्या धर्माचेर जळटा, एका धर्माचें मंदीर दुसऱ्या धर्माक आडकोळ जाता. हे असले रिलिजियस इनटॉलरन्स आनी रिलिजियस फॅनेटिसिजम हे असले मन काडून उडय जेजू. तूं दाखयताय ती वाट जियोंक आमकां कृपा दी जेजू. जेजू तूं मोग
जीवो umru जीविताचो तारूक आत्म्याचो कुंवर चळवळेचो आमच्यो सगल्यो गरजो जेजू मुखार दवरुया आनी हे परिशदे पासत जो तयारेचो वावर चालू आसा जो आमचे डायसिसीन चालू जाला जातलो ह्या सगळ्या वावराचेर जेजूचो आशिर्वाद मागुया आनी बरोबर म्हणुया आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तडणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार जेजूचो आशिर्वाद घेवंक सगळीं आमी दिमी घालुया आनी जेजूक मुखार आमची मान बागोवया Argaduca Gesù, Argaduca Gesù, Argaduca Gesù calzana. Argaduca Gesù, Argaduca Gesù, Argaduca Gesù calzana. Argaduca Gesù calzana.